सातही मोगाच्या भावनां बहिणींनो, आज आम्ही दैवी आपुलकीचे फेस्त आम्ही संभ्रमता आम्ही हे फेस्त संभ्रमूक भागी जावन आसा. आम्ही क्रिसमस इस्टर ऑक्टेवंत आसा. एक हप्तो जावन इस्टर जावन पुनर्जीवन कोणाचे फेस्त जावन आम्ही ह्याच फेस्ताचे आडंबरांत आसा. तसे म्हणताना हे दुसरो आयतार दैवीक आपुलकीचो आयतार म्हणून इगर्ज मातेन प्रसादला आणि आम्ही ते संभ्रमता. ह्या फेस्ताचो उद्देश कितें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणींनो, जेजू काकुळतीचो भंडार. ही काकुळत देवान सुरवेतावन आजमाचं ती देऊन आसा आणि ती तो बगसून आसा. आणि ही दैवी काकुळत खंयच्या रुपान आसा म्हणलें आमी एक फावटी ध्यान करया. इल्लो वेळ जेजूच्या जिवितांत आमी पळोवया. पयले सुवातेर तो स्वर्ग सोडन, ताची महिमा पदवी सोडन तो आमच्या सांगाता जियेलो. पूण आमकां जियोंक बरें घर आसा, पूण ताका एक घर नासलें. सुकणेक मांटेर आहात, कोलेक फोंड आहा, पूण मनशा पुताक मातयेन दवरूंक सयत एक जागो ना. तशें गोगदानीचे कोट्यांत, गोरवाचे मनशाचे कोट्यांत ती काकुळत पळया कितलो व्हरतो देव आनी ताची ती काकुळत. आनी ती काकुळतेक आमी डिवायन मातशी दैवीक काकुळत आमचे तें तशें आसा ते ल्हानपण जावचें ती काकुळत आमी हेरांक दाखोवची. आनी आमची ती काकुळता येना तितलेंच न्हय. आनी ताची गुपीत जिणी देव त्याच जेजू थंय, त्याच जेजू वरवीं, त्याच सांगाता तुमी आमी दिसची ना दिसची उपजाल्लीं. एक गुपीत एक कुटुंबांत कार्पेंट्री सुतारीचें काम करन जिवचें म्हणटाना ती काकुळत कसली पळया. देव खंयचे नमुनेचो उदार आनी काकुळत आनी खालतोगी पळया. आनी देवान आमकां ताचेच सैमान आनी रुपान रचलें म्हणटाना आमी परतेन काकुळत दाखय जाय आनी खालते जाय. खालतेपण आसा प्रिंसिपल ऑफ जिवीत. तूं खालतो ना तुका जिवीत मेळचें बरें ना. हंकारांक तो शेव दिता आनी खालत्यांक तो उठयता. त्या खातीर आमी खालती जावची आनी अशें दैवीक काकुळत आमी मागून घेवची. तर मोगाच्या भाव भयणींनो, आनी 3 वर्सां ती पब्लीक जिणेंत जेजू जियेलो. कितें जियेलो, कितली वाट तो चल्लो. दुबळ्यांक गूण जेवण दिलें आनी पिडिस्तांक गूण केलें, मेल्ल्यांक ते उठयलें आनी सैतानांतल्यांक धांवडयलें. आनी तशेंची सगळी पीड ताणें ताचे संग काडली आनी पातकां उरलीं. पातकां तुजी पातकां तुका बक्षयल्यां, तुजी पातकां तुका बक्षयल्यांत. तर मोगाच्या भाव भयणींनो, हो देव आमकां सांगता कितले फावटी आमी बक्षिची. 7 फावटींगी न्हय, 770 फावटी. तशें म्हणून आमचें जिवीतच बक्षुचें जावन आसा. देवान तो इतले फावटी आमकां बक्षूंक सांगला आनी तो आज मातसो सुरवेतान तो बक्षून आसा. आमचें सैन्य तें बक्षुचें जाय. बक्षुचें तर ना तर आमचें दैवीक जिवीत न्हय आनी आमकां दैवीक काकुळत मेळचें बरी ना. आनी आमकां तें बक्षिल्ले वरवीं आमकां बक्षणें मेळटा. तर मोगाच्या भाव भयणींनो, आनी परतेन आनी ताची त्रिदोम भाग्यवंत हप्तो त्या दिसा आमी ते ताचे कश्ट संकश्ट आनी ताका तें मारचें तें मरण पळयतना आमचें तें काळीज आसा जाल्यार करगार जाय. ते पापुणयेन आनी रडोन बावरतांत आमी सडत जाय जाल्यारच आमकां तें भोगना. की सदांची एक खेस जावन गेला, सदांची एक साल जावन गेला. पण आमचे खातीर
बॉक्सूंचे खातीर आमकां जिवीत दिवचे खातीर जुवान 10:10 हांव आयला जिवीत दिवंक बरोवन ओमतून वसासे जिवीत दिवंक हांव आयला. तर ते तो दिवंक आयला म्हणटाना सैतानाची पिलगी सांगता तूं सकयल देव त्याला हांव पात येता. हे पुराची पिशेपण आनी हे पुराचे बुद्धवन न्हय आसले. आनी तशें म्हणटाना मोगाच्या भाव भयण्यो तो मरण पळया कसलें कुर्साच मरण पर्यंत तो खालतो जालो विधेय जालो आनीक कोण एकल्याक वायट केलें ना बगार ताचे तावनच रूप जाल्ली संतत ताकाच लगान काडन कुर्सार मारून आनीक सेक्युरिटी दवरून आनी परतेन मुनशेचे ते पातक म्हणटाना कसलें हें पळया. त्या खातीर खंयचेय मनशातींक कसले तसले वास येना. बघा मनीस मेल्यार मनशाचे मोड्याक वास बारीक कठीण कित्याक पातक मनशाचे पातक तितलेंगी आनी दुसरे कडेन पातक करना. मनशात खंयचे पातक तांकां खंय मनीस त्या पातकावरी मनशे मोडे तसले घाण गाठगुट पूण पातक नातलो देव ताका कुसां आसता थंय दवरता. पळया भावीक जिवीत दैवीक जिवीत एक आत्मो आसा आमकां देवान दिल्लो आनी तो जीव तो देवाचो देवाक एकल्याक मात अधिकार. तर मोगाच्या भाव भयण्यो ही दैवीक काकळत आमी होवरून होवरून घेवची न्हय बगार आमी जोडून घेवया आनी आमच्या जिवितांत ती दैवीक काकळत मेळचे खातीर दैवीक काकळतेन जियेले वरवीं आमकां त्या सगळींचे रास खंडीत मेळटा. आमकां बक्षिल्यांत आमकां बक्षलें मेळटा. आनी त्या खातीर मोगाच्या भाव भयण्यो आमकां परतेन तो कश्ट मरण पावून आनी पुनः जिवन जावन तेन्ना तो तांचे दिसा तांचे पळय कितले फावटी शांती तुमकां शांती तुमकां शांती तुमकां. हांगा एक शांती आसा वय शांती कशी मेळची शांती राजी जावन एकामेका बोगसून खंयचे रितीन ती बोगसीची 4 वस्तू थंय बोगसूंक आसा. त्याला मात एक आसा पळय ब्रेन आय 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 दोतोर वन इज आय थियरी आनी एक देव आत्मो और काळीज देवाचे टेंपल हे आनी हे राजीचा पयलें राजीचा थिंकिंग आनी डुईंग थियरी एंड प्रॅक्टीस हार्ट एंड माइंड. देव आसा हांगा ना देव हांगा चिंता माते तूं हाचे चिंतूनच गेल्यार काम करून गेल्यार तूं कोणता पावनाय. तूं वांगड वाटेर गेलोस म्हळ्यार तूं देवाक केअर करना. देव अशें पळय हांगा न्हय तशें न्हू चड आय आय हांवें केलें तूं वचोनाकान केदा तुमी करता आमी केलें देव आनी हांव और आमी भायल्यान गो और कुटुंबांनी केलें देवाच्या आदारान. त्या खातीर हें आनी हें राजी जा पयलें. दुसरें हांव आनी सगळे हांव आनी देव पयलें राजी जा. मोजे देवा ते कसलो संबंध इगोजीक मॅट काडटात की मागणे इगो आराधना वेळार नातल्यार खंय तरी प्रायवेट पर्सनल मागणे आसा की घरान तेच आसा की एक आई दाव रिलेशन हांव आनी देवा ते कसलो संबंध तो घटमूट आहा जाल्यार तुजें जिवीत घटमूट आनी एकवटाचें थंय राजीन आसा. दुसरें तिसरें मोजे आनी सगळे देवाचे भुरगे थंय हेरान थंय नेबर्स थंय हांव आनी सगळे मनशां कशें सगळे उठले बसल्याक रागीस वायट करचें की वाड उलोवचें की सगळे नाकाल्या करचें की तशें की और एक कुटाम भाग्यवंत कुटाम और भावार्थी कुटाम भरवसाची कुटाम मोगाची कुटाम जेजूची कूड बांदूंक आमी वावरतां गी. आनी चवथेन देवान कितें रचलां हे सृश्टीर दिसचें ना दिसचें टेक केअर. सगळे
आयल्या थोड्या फाटी चारां पळयतना कळ्ळें बिसाडून थांबतात. खंय तरी कोण मनीस आसतात की खंय मनशां बंद धांवून गेले की म्हूण कळना. थोड्या फाटी कले आसता पळयता आनी येतात कस्तळ थंय कोटयारांत इगर्जेंत टिश्यू पेपर बॉटल प्लास्टीक सगळी सोडली गेली. भायर कोण आसात थोडे हांगा ते क्लीन करचे ना जाल्यार सगळे कोवीड एका म्हयन्या भितर डस्टबीन जेवंक एका म्हयन्या भितर कितें उडोवचें कितें कोणाचें ते खेळ सगळे म्हज्या हातांत आसला अभिवृद्धी करून नितळ दवरूंक आनी घटमूट दवरूंक. आनी जेजू आयलो 200 दिसां एक मनशाक बचाव करूंक आनी एक सगळो संवसार रिडीम करूंक डेवलप करूंक. आमची पिळगी कितें आसा कांय ना. आसचे परस सुनामी आनी हेंचे परस आसचें कित्याक आमी इतले एब्यूज केला की आमची भूमी आमची माय इतली एब्यूज केला की डिस्ट्रॉय केला की कितें इट इज अनकंट्रोलेबल नाव अनकंट्रोलेबल. त्या खातीर सगळें राज्य आसा कितें वस्तू रसले वस्तू बांदले वस्तू घर आणखी कितें थोडे उठतात न्हिदतात न्हिदून उठले की गडवो मनशाचो उठतात कारण उशे एक कडेन पिलो आनी एक कडेन तोल आनी एक कडेन ते बाणशीर आनी एक कडेन ते चेड्डी आनी हें सगळें हे मनीस न्ही हो घोव न्ही बायल न्ही. आमकां इतलो सांग 1993 तर हांव कोर्टांत काम करनासतना केसीस येतात वंकार येतात बायल घोव म्हणून कळना कितें म्हूण चिंता तेमी कोर्टा म्हळ्यार कोणाचें काम घोव बायलांचें काम हें सगळें नितळवचें सगळें काम करचें. एक कन्सर्न ना एक केअर ना एक सपोर्ट ना एक शेअरिंग ना करचें. काय जाला ते देसवाड करून कुटुंबां म्हाका वंकार ताचेर आयकून म्हज्या मंडळी स्ट्रेसफूल जाला पळयतना केसीस पळोवन. आनी मंगळूर कोर्टांत 1993 हायेस्ट केसीस हांवें केले एका वर्साक 40 केसीस केल्ले इतिहासांत हायेस्ट केसीस ते 2005 तान सगळे गल्फ आसा सार्क कंट्रीचे जज बॉम्बे कोर्टाचे जज आज म्हूण आसात. ते पळयतना आजीस एनवायरमेंट ना आजीस जाय खंय आज म्हाका इंग्लिशांत आसा मीस आसा आनी पत्रांत आसा एनवायरमेंट 1.5 वर्स जावं 1 वर्स जावं कसलें हें राज्य हें बॉक्सांनी हें दैवीक काकुळत कशें जिवचें मनशांनी कशें आसा मुखार कितें आसा पिळगी भुरगीं आसा ते भुरग्यांक कांय पावना. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयण एक कितें देवान रचलां ते कॅर कितें आसा कांय उबार करनाका हांगा फुलां हाडटाना ते स्पॉंज सुकून आसा ते स्पॉंज दुसरे दिसाक स्पॉंज जाल्यार उदक झाडां उडटात वा झाडांत तातलें उदक स्पॉंज उडटा तशें म्हळ्यार दुसऱ्या दिसाक फुलां पावलीं म्हज्या ऑफिसांत पळया 2 हप्त्याचीं फुलां आहात कितें स्प्रे कर उदक घाल हें कर हांव कांय ना हाडली दवरली एकूच स्प्रेची उदक दाखयना उठची कशें मोबायलच्यान सगळें कितें हाडलां खर्चेंच पयलें वेस्ट करचें पयलें चिंता मोला पयशे दिवन हाडला कोण त्या घालून पयशे दिले मोठूच हाडचें दवरचें केलें न्ही कमिटेड कामा मुखांत मनशेपण मेळटा. तुका काम करूंक नाका काम रिडेम्पटीव डेव्हलपमेंटीव लोकांचे उदरगतीक संवसाराचे उदरगतीक आनी आमच्या कुटुंबाचे उदरगतीक काम तें काम रिडेम्पटीव मनशां त्याचे कामांगराचो पात्रोन मे 1 आमी फेस्त मीस दवरला बुधवार त्या दीस कोंकणीन मीस आसा 1 वर 6 वरां हांगा ते मळ्ळे मीस आसले वरी आमकां वेदर बरें आसलें पुरो आमी भायर कोर्टयार्डांत रोट्टो लागीं मीस दवरून अहमदाबादी फेस्त आनी जून 13 तारखेर तो ब्रेस्तार
परत्यान हॉल आनी थंय दोन दवरचें वेदर सोडून जालें त्या खातीर पात्रोन कामां करचो पात्रोन ताची मजत तुमी माग्या आमकां काम कमिटेड एक आमकां सगळे बरेपणां बसोवत कुटुंबां बसोवत आनी बरें करून उदक गतीक हो संवसार आनी आमची कुटुंबां सोसायटी देश उद्दार करचे खातीर आमी वावुरया आनी देवाची काकूळट आमी कामां मुखांतर आमी मागून घेवया आनी तशें आमी एक देवाक मेसवल्ली बरो जेजूचो भाव आनी भयण जमचे बसत देवाची खरी भुरगीं जमचे बसत आनी काकूळटेची मोगाची आनीक दिसान दीस आमी ताच्या पावलांनी सरली भुरगीं जावंक आमी वावुरया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन.